मोगाळ भावा भयणीनो, हांव आनी तुमी हेर एकलीं पवित्र स्नानाच्या सक्रामेंता मुखांतर पवित्र सभेचे संदेश जाल्यो. अशें म्हाका आनी तुमकां देवाच्या मिसावांत वा जेजू क्रिस्ताच्या मिसावांत भाग घेवनचें व्हडलें भाग म्हाका आनी तुमकां लाभला. एका रितीचो संतोश आमकां क्रिस्ताच्या नांवान वा देवाच्या नांवान ह्या संवसारांत पेल्याक कितें म्हणून बरें करचें. आनी हांव आनी तुमी करीत आसा थोड्या फावटी दिसच्या रितीन, थोड्या फावटी ना दिसच्या रितीन करून आसा. पूण आयच्या शुभ वर्तमानांत जो हांव म्हणजे जेजूच्या शिश्यान आपोस्तलान पळयलें, जो कोण जेजू सांगाता नातुल्लो वा आमच्या पंगडा नातुल्लो मनीस जेजूच्या नांवान जेवन सरा धाडोवचें. आनी जो हांव म्हणटा हांवें 8 वरां करूंक नजो, कित्याक जेजूच्या शिश्यांक तें विशेश मिसाव म्हणलें, म्हळ्यार जेजूनच ह्या 12 आपोस्तलां विसरल्यान तें काम दिल्लें. ताणें चिंतलें आमकां मात आनी कोणेंय क्रिस्ताच्या नांवान सुटका दिवंक नजो, बरें करूंक नजो, कोणें सेवा करूंक नजो. ताणें चिंतलें तें तांचें म्हळ्यार अशें अशी चिंता. पूण देवाचें उतर आमकां जागयता. आमी वाचलें जाल्यार सा पौलून तिमोथ बरयल्लें 2 पत्र 2:9 थंयसर आमी वाचता, देवाचें उतर सांखळींनी बांदून घालूंक जायना वा बांदूंक जायना. देवाचें उतर कोणेय स्विकार करीत, कोणेय परगट करीत, पूण एक म्हळ्यार शर्त म्हळ्यार ताचे थंय वा कोणाय थंय देवाचें मन आसचें, देवाचें काळीज आसचें. इतल्यार पुरो. आनी तितलेंच आयचे शुभ वर्तमान ज्या मनशान एका मनशा थंय आसलो जेवंक जातालो तें ताणें तितलेंच केलें. आनी जेजू सांगता म्हाका ह्या घडये साक्ष दिवचो उपरांत म्हजे विशयांत अपप्रचार करूंक शकना. जो कोण आमकां विरोध न्ही तो आमचे पक्ष आसा, आमी स्विकार करचें. देव सगळ्या ताच्या बाचावींत मेळयता. बाचावी थोड्यांक मात्र न्ही. तो बाचावी थोड्यांक मात्र तो देव सगळ्यांक सुद्दां शकना. आनी ताका देव म्हूण उलोवंक जायना. देव सगळ्यांक म्हणजे एकाच रितीन बरेंपण सगळ्यांक आशिता. पापा फ्रांसीस आमकां जागयता देव सगळ्यांक बाचा दिवंक आशिता. ना दिसत्यांकी नास्तिकांकी बाचा दिवंक आशिता. कित्याक आमी सगळे देवाची भुरगीं जावन आसा. सगळे देवाची भुरगीं जावन आसतना सगळ्यांनी ताची बाचावी स्विकार करीत जाय, बदला मनानी जाय. तर म्हाका भावा भयणीनो, आमचो देव थोड्यांक मात्र न्ही, तो सगळ्यांक. आमी परगट करचें आनी परगट करनच आसा. आमी 2000 वर्सां जावन परगट करन आसा. देवान हाडली सडवण आमचे मुखांतर सगळ्यांक मेळूंक जाय. आनी देवाच्यो वाटो, देवाची चिंतना विचित्र जावन आसात. देव कोणाक खंयच्या कडेन खंयच्या रितीन ताचें काम संपूर्ण दवरूंक उपयोग करता. तें हांव आनी तुमी नेनाव. आमी इल्लेशें पळोवचें इल्लेंच. पूण देव व्हडलीं कामां आमी चिंता तें आमकां तें देवाचें मनीस म्हूण सांगूंक जायना. तसलें आमकां करता. त्या खातीर देव म्हळ्यार तसलो जावन आसा. चड देवाची कृपा आमकां मेळूं दी. आमचें चिंतप विशाल करया, उदार काळजाची जावया. सगळ्यांक एकामेका आमी हात मेळयले जाल्यार मात्र एकवटान वावर केलो देवाचें राज खंडीत बेगीनच सगळ्यांक मेळटलें,
सगळें बाच्यो जातली आनी एकच देव, एक आत्मो, एकच बाबार्थ म्हणून प्रकट करता.